Moga chano atami XINPYÊNTLIM MÔTYAM aikuyam. October 10 tarikh 1909 ani 8 varsha Tamil Nadu cha eka disalay cher e khabar chapun aili. Tiruvannamalai ya sharant Rajya Lakshmi mandli ikrave klasin sikchi chali aple cycle gyon tanpara tiso bapoy ek kuli mazuri mun kaam kartalo taka javan gyon vetali ti rastyar sarke dave vaten aple cycle chalaitali pun ek truck kan ani ten truck itlya vegan aile तिका धक्को दिलो तिचा आंगा वेलांच ट्रक केले तिका हॉस्पिटलांत वेली पण काय फायदो झालो ना ती हॉस्पिटलांत देवादीन झाली पण मरच्या आधी राज्यलक्ष्मीन दोतोरांक विनंती केली आणि तिची विनंती असलो तीन पहिली मजी आवय बापाय झगडतात तानी घरान झगडू नये शांतीन जीवंग जाय कित्याक गरीब घराणे घडी आवपाय शिकप नसले जायत घडी हीच पहिल्या फावटी शिकता आसतली घरान आणि तांचे आवपायचे झगडे तिका बरे लागा नसले तिकून तिची एक आशा मरच्या पहिली म्हज्या आवपायन घरान झगडू नये शांतीन मोगान जीवंग जाय दुसरी तिची मागणी असली म्हजे दोळे म्हजी एकटी सोयरी आसा ताका आमी इंग्लिशान कजन म्हणटात कोंकणीन आमी भयण म्हणटा भावना नांवाची तिका दान दिवंक जाय कित्याक तिका जल्मा पासून दिश्ट ना आनी तिसरी तिची मागणी असली तिच्या जिल्ह्याची कलेक्टर कुमारी कंगणी तिका म्हाका मेळूंक जाय कित्याक तिणें म्हाका म्हज्या शिकपाक खूब आदार केला म्हजी फी भरली म्हाका जाय जाल्लीं पुस्तकां घेवन दिलीं स्टेशनरी घेवन दिलें म्हाका तिका देव बरें करूं म्हणूंक जाय निमाणें एक पावटी म्हणून आनी ती खबर श्रीमती कणंगीक पावयली पूण ती हॉस्पिटलांत येवच्या पयलींच राज्यलक्ष्मी ह्या संवसाराक अंतरली मरच्या पयलें राज्यलक्ष्मीचें चिंतप आपणा विशीं न्हय आपणाक अशें कित्याक जालें त्या ट्रकवाल्याक गाडी घालप ताणें अशें कित्याक कांयच ना आतां ती जाणा आपूण आतां चड वेळ ह्या संवसारांत उरची ना तिचें चिंतप दुसऱ्या विशीं पयलें आवय बापाय विशीं कित्याक आवयन तिका जल्म दिला तिका व्हड केला तांणी बरें करून जियोंक जाय दुसरें ह्या आपणाचे दोळे आपले भयणीक म्हणजे काशा भयण न्ही सोयऱ्यांतली भयण ती कुड्डी जावन जल्माला तिका दिवंक जाय आनी तिसरें जिणें आपणाक आधार केला शिकपाक तिका शेवटी आपणें एकदां पळोवंक जाय आनी तिका देव बरें करूं म्हणूंक जाय पळया हे सादे चलयेत रावन आमी ह्यो गजाली शिकूंक नाका आमी दोळ्यांचें दान दिवंक जायना पटचें आमी मरतात आमची कूड व्हरून एकच लसयता नाजाल्यार मातयेक दिता कितें उपकारता आतां तुमी म्हणशात तूं हें सगळें आमकां सांगता तूं कितें करता हांवें पयलींच बरोवन दवरलां हांव मरतच म्हजे कुडीचे खंयचे भाग उपयोगाक पडटात ते दान दियात आनी मागीर म्हजी कूड कितें करूंक जाय तें बरयल्लें आसा म्हज्या वडिलांक पूण कुडीचे फकत दोळे इतलेच न्हय बाकीचे भाग उपकाराक पडटात दियात कित्याक कोणाक तरी ताचो फायदो जावं न्हय आनी अशें करपी आतां थोडे तरी आसात चड ना जाल्यार थोडे तरी आसात आनी ते कितली बरी गजाल एक अभिमानाची गजाल बाबा म्हजे दोळे कोणाक तरी उपकारा पडटात
म्हज्या दोळ्यांतल्यान तीं पळयतात, म्हजे किडनी उपकारा पडटा जायत, लिवर उपकारा पडटा जायत, म्हजे चामडे उपयोगा पडटा जायत. आनी हेर भाग खंयचे खंयचे ते दोतोरांकच खबर आसता ते उपकारा पडटा वा पडना ते. पूण आमचें मन आसल्यार आमी असले आमची आशा एकच आमच्या घरच्यांक सांगल्यार ना बरोवन घाली तर आमच्या मरणा उपरांत अशें जातलें न्ही. तर सदां आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमचे विशीं फकत चिंतप न्ही. वय आमचे विशीं आमी चिंतूंक जाय, हांव ना म्हणना, पूण फकत सगळो वेळ हांव हांव म्हाका म्हजे विशीं न्ही, राज्यलक्ष्मी भाशेन दुसऱ्यांचे आमी चिंतुया, दुसऱ्यांक बरें करूंक वावरुया, आनी तसले आमी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.